गीत घेऊया A3 पानाचं अंक 2 A3 पेज 2. आमी भुरगीं सुबुरली जेजुवाचो मोग करता आमचे तो हात दवरता आमकां बेगीन तो घेता जेजू आमच्या तुजे चडशी धांवून धांवून आमी येता तुझे बेचाव आमकां मागता तुझे बेगीन आमी येता जेजू आमच्या तुझे चडशी धांवून धांवून आमी येता तुझे बेचाव आमकां मागता तुझे बेगीन आमी दिसता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाच्या यात्रेकारांनो, आमी सोगलीं एमोसावची वाट सांगाती चलता. दूख कोंत निराशीपण पिडा कोश्ट सोगलें सांगाता घेवन आमी वाट चलता. देखून ह्या पास्कांच्या तिसऱ्या आयताराक आमी हो विशय विंचला. उण्याचे मोडणेंत आनी देवाच्या उतरांत आमचीं काळजां लासून बोरवांचो जागोवया. देवाचें उतर आमचें कालीज भितरल्या भितर उलपयता. उलपयलोलें कालीज नव्यान नवसरता आनी नवसरलेल्या काळजाक उण्याच्या मोडणेन राजी करता. दर एक पवित्र मिसाची भेट म्हणजे एमोसाची वाट जंय जेजू आमचे बरोबर चलता, आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयता आनी शेकी उण्याचे मोडणेन आपणाकूच मोडून वांडटा. तर ह्या एमोसाच्या समारंभांक बोरवांशान चलुया, बोरवांशान आयकुया आनी बोरवांशान जागोवया. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाताना देवा कारगां दिवया आमकां ताणें आदेश दिल्या पासत. आनी ह्या मिसांत आमी थोडोच वेळ उगूच रावन आतां आमच्यो केरीत मागणी आनी इंतेसां सांती देवा मुखार आमी उबारया. आनी देवा लागीं कृपान भक्षणां मागुया. ज्या वेळार आमी ताचे सोशेलें पयस गेल्यात, ज्या वेळार आमी ताका वळखूंक विसरल्यांत, ज्या वेळार आमी ताच्या उतराक मान दिवंक ना, आनी हे सगळ्या पातकांची दूख धरुया आनी म्हणुया, सरपतीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मना चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सांज आंकवार मदीं सगळ्या युद्धां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वदिदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बक्षूं, आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison.
आणि शांती मोऱ्या मनाच्या मनशाक संवसारी सर्वेच बरा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपोद्वेदा देवा बापा आमी तुका वाकांता आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका महिमा दिता तुझ्या तो वैभवापाचो आमी तुका निर्वासा सोम्या एकल्या सोलितुता जेसू क्रिस्ता सोम्या देवाची शिरी बापाच्या पुता तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू संसाराचे पाप काढताय आमचे मागणे ऐकून घे तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमची काकूत कर त्या पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलो सुपोवी एकलो सुयुनी एकलो सुपोवतो तुया सर्वेस्परा देवा आत्म्याच्या सर्वेस्परा देवा आत्म्याच्या तरणाटपणान नवी जाल्ली तुजी परजा सदांकाळ संतोशी उरूं हे परी आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवीक नव्यान जोडलोले खातीर आतां संतोसता ती खरेपणीन मेळटल्या बनवासाच्या आनंदान पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक अतिरेकून रावून आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजू चलयता सासनाच्या सासना आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप पेद्रू त्या इकरां बराबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो जुदेवानो आनी जेरुसाल्यांत वस्तेक आसलोल्यानो हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात नाजारेचो जेजू तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान उत्सोर्यां आनी विस्मितां आनी खुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें ही सगळी खबर तुमी जाणात आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडें जाणा जावन
देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी समूर्त नासलेल्या मनशा उदेशी तुमी ताका फुरसार खिळावन जिवेशी मारलो पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान दवरूंक केन्नाच घोडो नजो आसलें तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना देखून म्हजें काळीज उल्हासता म्हजो आत्मो मुरगोडटा म्हजी कूड पर्यान सहजतायेन सुस्त जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती भावा भयणीनो हे म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो परजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मदें आसा पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या शिवासोणार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणो आसलो देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवंतपण आदी फुडेंच पळयलें आनी पुरगोट केलें देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गवाय देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून भासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो तुमी पळयतात आनी आयकतात तें हेंच सर्वेस्पराचें उतर देवाचे व्हड उपकार जबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय म्हणया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शरणा येतां सर्वेस्पराक तुमी सांगतात सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्तकाय तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय जबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय सर्वेस्पर म्हाका बुद्ध दिता देखून हांव तुका दिनवासतां रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता बुद्ध दिता हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालोना जबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय देखून म्हजें काळीज उल्हासता म्हजो आत्मो मुरगोडटा म्हजी कूड पर्यान सहजतायेन सुस्त जातली कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय जबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख जबाब सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय भाग्यवन पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप प्रितीच्यानो अमको वो तमको म्हूण पळय नासतना जोण एकल्याच्या कोरण्यांनी प्रमाणें जोण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसांत जियेतना
चोत्राय धरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पळक्या जिविताची चाल घेतलोली. ते चालींतली तुमकां सोडयल्यांत. न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया वो भांगारा वरवीं, बोगोर निश्कळंक आनी खोतावीन मेंढऱ्याच्या मुणगे क्रिस्ताच्या ओमोळीक रोगता वरवीं. संवसार रोजचे आदीं ताची ओळख आसली, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची ओळख परगट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर बावार दवरला. खरें म्हणल्यार ह्याच खातीर म्हणजे तुमी देवाचेर बावार आनी बोरवांचो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन करून मोहिमा दिली. सर्वेस्पराचे उतर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. गीत घेवया. B9 श्लोक 8. B9 श्लोक 8. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. लुका पोरमोणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो तेच दिसा ताचे भितरले 2 जाण जेरुजाल्याथावन सुमार 11 किलोमिटर पयस आसल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. ताणें म्हटलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लियोफस नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हटलें, जेरुजाल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय? ह्या उतराक ताणें म्हटलें, कसली खबर? तांणी म्हटलें, नाझारेतकार जेजूशी घडलां ताची. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोरण्यांनी तसोच उतरांनी पोदवेन भरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमचे मुखेल यादनिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी खुर्सार खिडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज 3रो दीस जालो. आनी आमचे भितरले थोड्या बायलांनी आमकां घाबरिले.
उजवाडाचे आदीं तांच्या फोंडाशी त्यो गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात. अशी परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे भितरले कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हटलें, कितलें म्हूण घोळये आनी प्रवादांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जोड तुमचें मन क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजसान आनी सगल्या प्रवादां मेरेन आपणाक लागता तितलेंय शास्त्राचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवां लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हटलें, आमचेशी राव, सांज जाल्या आनी दीस दारेर पडचो जालो. आनी तो तांच्या सांगाता रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उकोडले आनी तांणी ताका वळखलो. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हटलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरले भितर लासतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकटवलोलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जिवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. सोमयाचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी ही घडणूक आतां जी ह्या शुभ वर्तमानांत आयकल्या ती आमी जायते फावटी आयकल्ली आसा आनी ती एक बरी फामाद घडणूक. आमी पळयता जेजू ह्या दिसांनी हांव पळयता जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत आपल्या शिसांक भेटत आसा आनी शिसांची काळजां निराशी जाल्लीं आसात आनी हाकाच लागून जेजू तांकां येवन भेटटा. आमी आतां जमात प्रार्थना करता आसतना लायट गेल्ली तेन्ना वाचूंक कठीण जातालें. तेच भशेन म्हज्या भयण भावांनो, हे शीस जे जेजूच्या पाटलाव करताले तांचे जिवितांत तो उजवाड गेल्लो कसो जालो. पूण म्हज्या भयण भावांनो, हें आयचो शुभ वर्तमान पळयत जाल्यार आमकां दिसून येता की हे शीस जेजूचे शीस जे आसात ते कितें तरी वळखूंक विसरतात. जेन्ना ताणें आयकल्लें आतां 2 जाण शीस जेजूच्या 12 शिसां मदल्यान न्हय ते, पूण हे दुसरे शीस जेन्ना ताणें आयकल्लें पयलें ते आतां परतून ते जेरुसलेम परतून ते पयस वेतात. म्हणजे कितें, तांचो आख्खो भरवंसो जो आसलो जेजूचेर तो तांचो हाल्ललो आसा आनी ते उजवाडा सावन परतून काळोखांत ते वेतात. म्हज्या भयणी भावांनो, जेजू ना जाल्यार आमच्या जिवितांत कांयच जायना. आमी काल देखून पळयत जाल्यार कालचो शुभ वर्तमान देखून पळयत जाल्यार शीस व्हड्यांत वेताना वादळ येता आनी वादळांत ते वेतात, काळोखांत आसा तांचे बरोबर जेजू आसना अशें जुवांचो शुभ वर्तमान म्हणटा. जेन्ना ते जेजूक पळयतात ते भियेतात आनी जेजू तांचे ओड्यार येना तेन्नाच ते तोड्येर पावतात. म्हज्या भयण भावांनो, आमच्या जिवितांत आमी जेजूक आपणावंक गरजेचो. जायते फावटी हे शीस ओळखूंक विसरतात. जेन्ना तांचे जे दुसऱ्या शिसांनी तांकां सांगलेलें तो फोंड रिकामो आसा म्हणून ते भावार्थ धरूंक फाटीं सरतात, ते विश्वास धरूंक फाटीं सरतात.
तांकां फकत इतलेंच दिसता की जेजू तांचे मदें ना. आतां देखून जेन्ना हे शीस इमावस वता आसतना तांचे बरोबर जेजू येता आसतना देखून जेन्ना जेजू तांकां पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां सांगतात देखून आसतना देखून तांकां स्पश्ट करता आसतना देखून ते जेजूक वळखोंक विसरतात. म्हज्या भयणी भावांनो, आमचे जिविताचे नदर मारून पळया. आमी जायते फावटी असलेच परिस्थितीन सांपडलेलीं आसात. जेजून आमच्या जिवितांत जायतीं विस्मितां केल्लीं आसा, जायतीं बरेपण हाडलेलें आसा. पूण जायते फावटी हे दुसरे जेन्ना घडणूक घडटात आमकां दिसता जेजू आमचे मदें ना आनी आमी ते काळोखांत परतून वेतात. आमी आमचें जिवीत निराशीपणांत आमी सादतात. आमचोय भरवसो जायते फावटी हालता. आयज जेजू म्हणटा आपणाक आमच्या काळजांत येवंक आमकां तो एक उलो करता. आमी ताका आमच्या काळजांत घेवंक तयार आसात की ना हो आमी प्रश्न करूंक गरजेचो. म्हज्या भयणी भावांनो, जेन्ना आमी जेजूक भेटतात, जेन्ना आमी जेजूक अनुभवतात, तेन्ना आमचें जिवीतूय जायतें आखेंच बदलता. हेंच आमी आयज ह्या शुभतांतूय पळयलां. आख्खी वाट ते चलताले दोन भशेची वाट आमी पळयल्या. एक वाट आख्खीच निराशीपणाची आनी जेन्ना जेजू आपलें आसतें तांकां दाखयता त्या उंड्याच्या मोडणे वरवीं, तेन्ना तांचे दोळे उगडटात. ते त्याच घडयेक म्हज्या भयणी भावांनो येयलोली वाट ती परत वेतात आनी वचोन हो संदेश जो जिल्लो आसा तो ताणें अनुभवला तो ते दुसऱ्या शिसांकूय ते सांगूंक लागतात. आयज आमी आमच्या जिवितांत पळया, आमच्या जिवितांत जायते फावटी जेजून जायतीं विस्मितां केल्लीं. जेजू येता म्हज्या भयणी भावांनो. आमी ताका अडकल्यांत काय? आमी ताका आमचे दोळे धांपलेले आसात काय? वो आमचे भावाताचे दोळे आमी कुड्डेपणा भाशेन आमी धरलेले आसात काय? आमी जाता ते भाशेन जेजूक अनुभवंक प्रयत्न करूया आनी कशे भाशेन भोव करून आमी आमच्या मागण्यांत म्हज्या भयणी भावांनो. आनी हे मागणी करता आसतना फकत मागूनच न्हय, पूण आमी ताची जी ताणें आमच्या जिवितांत कितें केल्लें आसा ताचेर नदर मारून नियाळ करून. हे शीस जेन्ना जेजू तांचे बरोबर आसलो, ताणें विस्मितां केली तें पळयल्लें आनी जेजून कितें म्हणलेलें तेंय ताणें आयकल्लें. पूण ते आतां हें सगळें जेजूक मेल्या उपरांत ते सगळेंच हें विसरतात आनी ते आपल्या पोरण्या जिवितांत परतून वेतात. आमी जायते फावटी असलेय परिस्थितींत पडटात म्हज्या भयणी भावांनो. आमी जाता ते भाशेन आमच्या जिवितांत जेजूक ओळखूंक देवा लागीं हे भावाताचे दोळे मागूंक गरजेचे. ही वाट चलता आसतना ही आमी ही आत्मीक वाट चलता आसतना आमच्या जिवितांत आमी जेजूक आमचे बरोबर चलतना ओळखूंक आनी ताचे बरोबर खऱ्यांनी चलून ताका ओळखून एक बरें खरें गोवाय आनी आमी जावंक देवा लागीं कृपा मागूंक गरजेची. तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत म्हज्या भयणी भावांनो, आमी हे वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमी आमचे जिवितांत नियाळ करुया आनी देवाच्या हातांत जेजूच्या हातांत आमचें जिवीत घालुया आनी जेजूकूच आमच्या जिविताचो पयलो जागो दिवन ताका अनुभवून होच अनुभव आमी दुसऱ्यांक दिवंक जशें शिसांनी केलें. एकदां ते जेजूक वळखलें ते वचून रोखडेच ताणें दुसऱ्या शिसांकूय हो बरो संदेश दिलो की जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणून. आमी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक होच संदेश दिवंक मुखार सरुया. आमी सगळीं उबीं रावया आनी आमच्या भावार्थाची उसारणी करुया. सत मानता देवा, सर्वपदिदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचनार आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सामावलो, आंकवार मारेकाक जल्मलो, पोंच पिलाताक ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुरो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सुरपदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो एका जिव्याक मेल्याची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक,
कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकाचे भक्षणे कुडीचे पुनर्जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. देवाच्या उतरां आमच्या काळजा मनाची भूक भागयल्या. ह्या वेळार देवाच्या उतराच्या बळाचेर पातयेवन आमच्या काळजाचे आवडे बापाक मागण्यांतल्यान आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. देवाच्या उतरांचो 5वो चोरो उतराची मोडणी आनी परम संस्कारा वरवीं दिवंक बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा मोया दिस आमचेर घाल. मोया दिस आमचेर घाल. विश्वासान केले विश्वासान केले आमचे मागणे आय. आमचे मागणे आमचे सरकारी सेवकां पासत मागुया. आपल्या हातांत घेतलेली जबाबदारी निस्वार्थीपणान पाळून समेस्त देशाच्या नागरिकांक तांचे हक जिवंक बळ करूंक बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा मोगाळ बापा मोया दिस आमचेर घाल. मोया दिस आमचेर घाल. विश्वासान केले विश्वासान केले आमचे मागणे आय. आमचे मागणे वायट व्यसनाक लागून जिविताची वाट चुकलेल्यां पासत मागुया. पुनर्जीवन जेजू दिता ती कुशलकाय उंड्याच्या मोडणे वरवीं अणभवूंक आनी भोगूंक तांकां मनाचो उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा मोगाळ बापा मोया दिस आमचेर घाल. मोया दिस आमचेर घाल. विश्वासान केले विश्वासान केले आमचे मागणे आय. आमचे मागणे पिडेवंतां पासत मागुया. आमच्या गांवांत जायतीं पिडेवंतां आसात जीं हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी कुडी मनाची पिडा भोगतात. पुनर्जीवन जेजूची पेकोवणी तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा मोगाळ बापा मोया दिस आमचेर घाल. मोया दिस आमचेर घाल. विश्वासान केले विश्वासान केले आमचे मागणे आय. आमचे मागणे थोडोच वेळ उगीच रावया आनी आमच्या काळजा मनात असली मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. मोगाळ बापा मोगाळ बापा मोया दिस आमचेर घाल. मोया दिस आमचेर घाल. विश्वासान केले विश्वासान केले आमचे मागणे आय. आमचे मागणे मोगाळा बापा, आमी सगळीं जिविताची यात्रा करता. ही यात्रा तुजे तावन सुरू जाता आनी तूंच ती शेवटाक पावयताय. तुज्याच बळाचेर पातयेवन आमच्यो गरजो तुका उबारल्यात. आमच्या गरजांक दुयेन कांदी म्हूण विनंती करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत घेवया. C15 पानाचो अंक 34. C15 पेज 34. आमी सभा
तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापाक समोर दिले जिवीत ताच्या उतराक मानून हाडून हेच पेटवले जेजू वरवीं आत्म्याचे भोग आमचे देवता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प दिता देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा संतोषान भरलेले पवित्र सभेचीं दाणां मानून घे आनी जशें येदो व्हड संतोश बगूंक तुवें तिका फावो केलें तशें निरंतरी संतोशाचो फळ तिका फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची अदीक वाडत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकांची बळी. सासणाच्या जिविताक जल्मलोलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी भावार्थ्यांक सर्गीचीं दारां उगडलीं. ताच्या मरणान मरणांतलीं आमकां सोडून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशांच्या नादार सगलो लोक सगलो संवसार उलासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गींच्यो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दलबार तुजे वाखाणेचें गीत सांगातान थांबोनासतना गायतात. Dolbarazo, sormes porge, ovi, ovi, ovi. Dolbarazo, sormes porge, sorgani, sausa, volia, tuja voi Boga. Hosanna, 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 o sorgi. Sorves poraci, navieta, yeta subagi. Hosanna, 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 o sorgi. सर्वेस्परा करस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली.
तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो सोम्या तुझे मरण आमी समोरता आनी तूं परदेसो तुझे पुनर्जीवनपण देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खेर पृथ्वीचेर विस्तारलोले पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरियान सिमांव आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतल्ल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्ल्या त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचो उगडास कर. आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुजे मुखामोळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योन तांकां मरे देवाची माय सांगाती, भाग्योन झुजे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवले ते सगल्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मुयमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर पोदीदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सरुणाची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां काळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बरवशान अंतरक्तल्या आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजो चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
पळयात, ही ती देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेवया. D32 पानाचो अंक 60 आनी 4, D32 पेज 64. Lewato nongan getna, lewato morun mata, doshiyamka avozali, nirundini patunami, zata bapa urgi tuji, zata kori baboy sobi. Zata baba burgi duji, zata kori baboin sogi. Mokawato zata mihisa, kota gora, kota gawa. Kondo mosme betonetso, uzwaramcha chivitato. Zata prithvi sakshi vivo, zata sorga santos tuzo. Zata prithvi sakshi vivo, zata sorga santos tuzo. Ukikago, inikago, mapoy mirora, dukin buru, tolyami. Sansar bolo, duka musu, kata musu, uji monta, panggung itu, berbasyaci, dili petro, uji monta, panggung itu, berbasyaci, dili petro, ebahuto, mogan Ebauno morun mata, doshiyamka pavozali, nirundini patunami, zata bapa urgi tuji, zata kori baboin sogi, zata bapa urgi tuji, zata kori baboin sogi. उंडो मोठा आसतना शिसांनी सोम्या जेजूक वळखिलो. हालेलुया.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुजे परजेचेर दोयार दिश्ट घाल आनी सासणीक गुटां वरवीं नव्या जिवन भरल्याय तांकां अविनाशी कुडीच्या पुनर्जिवंतपणांत मयमेवंत जावंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. मातशे बसात. हांव दिनवासता आमच्या फादर शॉन डिसिल्वा आनी फादर जोविटो डिसुजांक ताणें हें मीस भेटयलां ताका हांव दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे सांकिस्तांव आनी हेर आमचे वांगडी आसात ते आमकां मदत करतात तांकां सगळे जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमचो कॉयर मिडियाचो वावर करतात जाणें वाचपाक गेलेलीं आसा, कलेक्शन केल्लें आसा, बाकीचीं आमकां मदत करतात. तुमकां सगळ्यांक आनी बाकीचीं जीं आमच्या मिडिया म्हणून हितून मिसांत वांटो घेतात तांकां सगल्यांक दिनवासता देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी तुमचे पासत मागता तुमी आमचे पासत मागात. आमी हांगसर सद्दां 8चे मीस जाल्ले म्हणटूच हेरा दिसांनी त्योर्स घेता आनी मागता. कित्याक आप साहेबान आमकां सांगलां, सायबीण माय आमचे पासत विनंती करता. फातिमा शारांत ती दिसती पडली आनी तिणेन सांगलें तेर्स करात म्हणून. आनी हे परी तिणेन राखलेलें आसा तेन्ना आनी आतांय ती आमकां राखता आनी राखोंकूच जाय. कित्याक दिसान दीस सगळें वायट जायत वता. तर आमी मागता हांगसर तुमचे पासत. आनी तुमी जाणात 13 मायाचे सायबिण्याचें फेस्त आसा फातिमा सायबिण्याचें. त्या दिसा हांवें हांगसर एक रेतीर दवरलेलो आसा पूण हाचेर तेर्साचेर तो आदारलेलो आसा. तो त्या दिसा तांकां तुमकां येवंक जाय तेन्ना त्या दिसा तुमी 8:30 12 पर्यंत वो हांगसर रेतीर आसतलो. आमची मिसां हांगसर आयताराची 4 आसतात. 6, 7, 8 तुमचे आमचे भाशेन आनी 9-15चे मीस इंग्लीश भाशेन. हेरा दिसांनी 3 मिसां आसतात. 6 आनी 7 आमचे भाशेन, 8चे मीस इंग्लीश भाशेन. 2 म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान हे सायडीन गेली म्हणटूच पेट्रोल पंपा उपरांत मातशी फुडें दावे वाटेन एक कपेल आसा बांय कोडे म्हणटात. भावार्थांत लोक थंयसर येता म्हणून खूब मिलाग्री तांच्या जिवितान घडटात. सुगणी आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सपुदिदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांव फ्रांसीस शावेराक मागणें बाराबर म्हणया. सांव फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काडी सगळेंच वाचतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी थंय गेले आनी तुजो जीव सोडून मेलो. ह्या पासत बापान तुका सरकार महिमेन दवरलो आनी संवसारांत तुजी गोड लेगून पुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच बसत तुजी विनंती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वखाणटा. गीत घेऊया के 8 पानांचो 140 आनी 2 के 8 पेज 142. Pagigine
आपले उपसून येता सोबनात आमी परदेशी स्वता दुखाच्या कोणा आमच्या गोर तो आमचो गांव आमचे सुख मोरा राजा Check this. सुरवातीक आमी गीत घेवया A3 पेज नंबर 2 A3 पानांचो अंक 2
आमी भुरगीं सोपुरलीं. आमी भुरगीं सोपुरलीं, जेजू आमचो मोग करता, आमचेर तो हातो व्हरता, आमकां वेंगीन तो घेता. जेजू आमच्या तुजे सोशें धांवून धांवून आमी येता. तुजे बेसा आमकां मागता, तुजे वेंगीन तो आमी लिपता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या देवा बापाचो मोग, जेजूची शांती आणि पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सवे आसू. आणि तुमच्या आत्म्याचो वेग आसू. मोगाच्या यात्रेकानो, आमी सोगलीं इमावसाची वाट सांगाती चलतां. दूख कोंत, निराशीपण, पिडा कोश्ट सगळें सांगाता घेवन आमी वाट चलतां. देखून ह्या पास्कांच्या तिसऱ्या आयताराक आमी हो विशय विंचला. उंड्याचे मोडणेंत आनी देवाच्या उतरांत आमचीं काळजां लासून बोरवांसो जावया. देवाचें उतर आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपायता. उलपायलोलें काळीज नव्यान नवसरता आनी नवसरलोल्या काळजाक उंड्याचे मोडणेक राजी करता. दर एक पवित्र मिसाची भेट म्हणजे इमावसाची वाट, जंय जेजू आमचे बाराबर चलता, आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयता आनी शेकी उंड्याचे मोडणेंत आपणाकूच मोडून वांडटा. तर ह्या इमावसाच्या समारंभाक बोरवाश्यान चलुया, बोरवाश्यान आयकुया आनी बोरवासो जागोवया. देवा मुखार आमी सगळीं पातकी आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. काळजान ताण दूख धरतल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळटकर. क्रिस्ता काकुळटकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. Moima deva kun sorgi, ani shanti borya monacha muncha sansari. Sorves podra deva sorgincha raya, sorbut vida deva baba. Ami tuka wakanta. आमी तुझी स्तुती करता. आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका महिमा दिता. तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका दिन वाजता. सोम्या Somnit Buddha, Jesus Christa, Somya Deva Deva Chishili, Baba Cha Buddha, Tu Sonsara
मागणे ऐकून घे. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची काकलूत कोर. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमे. जेसू Krista, eklots to povit, eklots to somi, eklots to porvato. मागूया. सर्वेस्परा देवा, आत्म्यांच्या तरणाटपणान नवी जाल्ली तुजी परजा सदांकाल संतोशी व्हरूं. हे परी आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवीक नव्यान जोडलेले खातीर आतां संतोसता ती खरेपणी मेळटल्या बरवसाच्या आनंदान पुनर्जीवनपणाच्या दिसा खात्रेकून रावो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणा. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू त्या 11 बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानू आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलोल्यांनू हें जाणो जायात आनी हांव सांगतां तें चिंतान आयकात. नाजारेताचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताजे उदेशी देवान ओचोरयां आनी विस्मितां आनी कुणां केली आनी अशें तो आपणाक मनवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. हें सगली खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगलें आदीं फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीं केलो आनी समोट नासलोल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुर्सार किलावन जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बानपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जीवन केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान दवरूंक केन्नाच घडोवन नसो आसलें. तर ताजे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कधीच हालचो ना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यां सवस्कायेन सूस जातली, कित्याक तो म्हजो आत्मो नरकान सांचो नाय आनी तुजे विस्वासी भक्तांक फोंडान कुसूंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बडटी. भावां भयणीनू, हें म्हजें तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमच्या परजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताजी समाधी आयच्या दिसा पर्यान आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या शिवसनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिलें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिक्षिक्ताचें पुनर्जीवनपण आदीं फुडेंच पळयलेलें आनी परगट केलें. देवान नरकांत सोडूंक ना तो होच. देवान फोंडान कुशीक दिवंक ना ती कूड हाचीच.
हें जेजून देवान पुनरुज्जीवन केलो आनी आमी सगळीं ताच्या पुनरुज्जीवनपणाची गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलेलो देखून बसायलेलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेयलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतरें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी दोनग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्पराक तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दाजोणें तुजे आदीं राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट म्हाका दाखय. सर्वेस्परा म्हाका बोध दिता. सर्वेस्पर म्हाका बोध दिता, देखून हांव तुका दिनवासता. रातचो पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बोध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कधीच हालोना. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सूस जातली, कित्याक तो म्हजो आत्मो मेल्या मोदें सदांच नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्तांक फोंडान उरूंक दिवचो नाय. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोटी आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यान हुमको तुमको म्हणून पळय नासतना जण एकल्याच्या कोरण्या प्रमाणे जण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसांत जियेतना चोत्राय धरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलेली, ते चालींतली तुमकां सोडयल्यान न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हणून रुपया वा भांगारा वरवीं, बोगोर निश्कळोंक आनी खोताबीण मेंढऱ्याच्या मुणगे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं. संवसार रोसच्या आदीं ताची वळख आसली, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची वळख परगट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर भावार्थ दवरला. खरें म्हणल्यार ह्याच खातीर मुणगे तुमी देवाचेर भावार्थ आनी बोरवांसो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत करून मोहिमा दिली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. शुभ वर्तमाना खातीर उबी रावया.
सुमिया जेजू पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या ओड्ड्यांत लासून दी आमचीं काळजां. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. लुका पोरमुणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजू पुनर्जिवंत जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जावन जेरुजालेतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी हें सगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. तांणी म्हळें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेत तोंड करून ते थांबले. क्लेओफास नांवाच्या तांतले एकल्यान जाप दिवन म्हळें, जेरुजाल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार काय? ह्या उतराक ताणें म्हळें, कसली खबर? तांणी म्हळें, नाजारेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देव आनी आख्खे पोरचे मुखार कोडण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन भरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मण मारूंक धरून दिलो आनी खुर्सार किळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडचे आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात अशी परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकांय मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, कितले म्हूण गोळये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजेस आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतले म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेता अशें करून दाखयलें. पूण तांणी परातून म्हळें, आमची शिराव सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांचे सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हळें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर लासताले न्हय? आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुजाल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकटवलोली आसलीं ती तांकां मेळ्ळी आनी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जिवंत जाला आनी शिमावांक दिश्टी पडला. आनी ताणीं वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे ताका वळखलो तें सांगलें. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. जेजूचे 12 आपोस्तल. हे 12 आपोस्तल सोडून जेजूक जायतीं हेरां शिसां आसलीं, दादले तशें अस्तुऱ्यो. आनी ह्या शिसां भितरले
दोग दादले एमाऊस गांवचे जेजूच्या मरणा उपरांत सारकेच निराशी जाल्ले. शुक्रारा जेजूक कुर्सार खेळायलो आनी उपरांत ताची निर्जीव कूड फोंडांत दवरली. शेनवारा साबत कांय करूंक मेळना. आयतारा दिसा सांजेर ते पाटी आपल्या गांवांक वेताले आनी वेताना वाटेर जेजू तांचे मदेगांत येता, पूण तांकां ताची वळख मेळना. कित्याक मेळना? जेजू सांगता ते भोंवले. जेजूक तांणी पळयला कितले फावटी, तर वळख कित्याक मेळ्ळी ना? कित्याक जेजू जिवंत जातच ताची कूड वेगळी. तो जिवंत आसतना ताची कूड एक प्रकार आसली आनी तो जिवंत जातच ताची कूड सारकीच वेगळी, देखून तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. आनी ते दुखेस्त आसले. देखून जेजू तांकां विचारता, तुमी कितें उलयताले? आनी ते सांगतात जेरुजलेमांत कितें घडलें. तेन्ना जेजू तांकां सगळें पवित्र पुस्तकांत कितें बरयलेलें आसा तें सगळें तांकां सांगता. सांज जाली. ते जेजूक म्हणटात, तूं आतां आमचे सांगाता राव. आनी जेजू तांच्या घरांत भितर वेता आनी आमी आयकलें उडो मोडटाना तांकां जेजूची वळख मेळ्ळी. आनी ते कितें करतात? तेन्नाच ते पाटी जेरुजल्याक वेतात. आतां जेरुजलेमांत हांव एमावसाक अंतर कितलें आसा? 11 किलोमीटर. 11 किलोमीटर ते चलून आयल्यात. आतां परत्यान पाटी 11 किलोमीटर ते वेतात आनी हेर शिसांक वचून ही खबर सांगतात. एमावसच्या दोगा शिसांक जेजून उंडो मोडटाना ताची वळख मेळ्ळी. तो तांचे कडेन उलयतना तांची काळजां भितरल्यान लासतालीं हें आमी आयच्या वांजेलांत आयकलें. आमकां जेजू खंय मेळटा काय? आमकां मेळूंक नाका. कित्याक जिवन जेजू फकत मुठभर लोकांचो न्हय, तो आख्ख्या संवसाराच्या लोकांचो आतां जाल्लो आसा. जर आमकां जिवन जेजू मेळना, जिवन जेजूच्या जिविताचो अणभव आमकां जायना, तर आमचें जिवीत सगळें पोकळ, कांयच ना. भायल्यान आमी जायत्यो गजाली करता, मिसाक वेता, सगळ्यो गजाली करता, पूण भितरल्यान कांयच अर्थ ना. नो मिनींग इन लायफ. मदर तेरेसाक दर दिसा जेजू मेळटालो, भेटतालो आनी जेजूचो अणभव जातालो. कशें तें सांगता. जेन्ना ती जिवंत आसतना एक भायल्या गांवचो पत्रकार, जर्नलिस्ट तिका मेळूंक आयलो आनी तिणें ताका आपलें आख्खें घर दाखयलें आनी थंयसर आसल्या पिडेस्तां कडेन सगळें व्हरून तिणें सगळें ताका दाखोवन सगळें सांगलें. तें जातच तो पत्रकार तिका म्हणलो, मदर, आख्खो संवसार जर कोणें म्हाका दिलो, हांव तूं करता तो वावर करचो ना. तेन्ना मदर तेरेसान ताका म्हणलें, हांवूय करची ना. ताणें म्हणलें, मदर तुवें कितें म्हणलें? हांवूय करची ना, पूण मदर तूं हो वावर करताय. तेन्ना तिणें जाप दिली, वय हांव करतां, कित्याक ह्या दर एका मनशा थंय हांव जेजूक पळयतां. मदर तेरेसाक जेजू खंय दिसलो इगोर्जेन? ना, तिका जेजू मेळ्ळो दर एका मनशा सवय. जर मदर तेरेसाक जर दर एका मनशा सवय जेजू मेळटा, आमकां कित्याक मेळना? आमकांय मेळूंक जाय.
घडी जेजू तांकां बसलोलो आसत आमच्या कुशीन आमकां ताची वळख मेळना कित्याक आमचे तकलेन जेजू विशीं दुसरें चित्र आसा. एमावसचे ते 2 जण वाटेर चलून येतना तांकां जेजूची वळख कित्याक मेळ्ळी ना? तांचे तकलेंत आनी हेर आपोस्तलांचे तकलेंत कितें आसलें? जेजू जिवंत जातलो हें आसलें? ना. जेजून जरी सांगलोलें तरी तें तांचे तकलेन गेलें ना. ती सगळे संवसारी चिंतपाचें आसलें. तांचे तकलेन कितें आसलें? जेजू आतां एक दीस ह्या रोमकारांक धांवडायतलो आनी तो राजा जातलो आनी ताच्या राज्यांत आमी मागीर मंत्री, खासदार, आमदार, पंच, सरपंच आनी कोण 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 जातले ह्या चिंतपान ते आसले. अधिकार आमकां मेळटलो. पूण तें कांयच जालें ना. जेजू कुर्सार मेलो आनी तांकां दिसलें आतां बेश्टें आमी वेळ वगडायलो ह्या मनशा फाटल्यान. देखून ते निराशी जाल्ले. पूण एक फावटी तांकां जेजूच्या दर्शनाचो अणभव जालो. तांचें जिवीत बदल्लें. आमचें जिवीत बदलूंक जाय. देव आमकांय भेटता. दर एका मनशाक देव भेटता. पूण फकत आमचीं काळजां मनां उक्तीं दवरूंक जाय. पाद्री जावचे पयलीं दर एका सुटयेंत हांव बेळगांव DSCच्या आमच्या जेद्वितांच्या मिसांव ठाण्यांनी वेतालो आनी थंय रावतालो. त्या मिसांव ठाण्यांक कितलींशीं सबस्टेशन, कांय कडेन कोपेलां आसात, कांय कडेन कोपेलां ना. कोपेलां आसल्यार हांव कोपेलांत रावतालो आनी कोपेल ना लोकां सांगात रावतालो. कांय कडेन वॉशरूम फेसिलिटी तसलें कांय ना. लोक कसो वेता तशें म्हाकाय वेचें पडटालें. हलकर्णी मिसावांच्या पाटणे म्हणल्या गांवांत एक फावटी हांव पावलो आनी थंय एक कोपेल आसा. कोपेलांत रावतलो. जेवण सगळें लोक हाडटालो. सादें जेवण, भाजयेचें, मांस मासली तसलें कांय ना. तांणी कितें दिलें तें हांव खावन रावतालो. तांकां दोतोन शिकयतालो, तांकां गायनां शिकयतालो, मिसाचीं हें सगळें. आनी सांजेचें हांव एक घरांत वचून ते फामिली वांगडा तेर्स म्हणटालो. एके सांजेर सुमार 7 वरांचेर हांव एके फामिलीन गेलो. थंय अस्तुरी आनी तिचीं धाकटीं भुरगीं. तिणें म्हाका बसूंक सांगलें आनी म्हणलें, फादर म्हजो घरकार येतोच आमी तेर्स म्हणुया. हांवें म्हणलें बरें. हांव बसलो. तिचो घरकार आयलोच ना. ती भितर वता भायर येता आनी म्हाका म्हणटा, फादर तो येवंक ना. घडये खंय कोप मारूंक गेला आसतलो. आमी तेर्स म्हणुया म्हणलें. हांवें म्हणलें आमी म्हणुया. मागीर म्हाका दिसलें ती भितर रांदता. आतां तेर्स करूंक गेल्यार ती कशी रांदतली? त्या धाकट्या भुरग्यांक मागीर जेवण करूं नाका. हांवें तिका म्हणलें, बाय आमी थंय कुजनांत तेर्स म्हणुया. तिणें म्हणलें, आं फादर बरें जातलें. कित्याक जाणा म्हाका भुरग्यां खातीर भाकऱ्यो करूंक जाय. आमी करुया तेर्स. बरें. थंय बसूंक कदेल आनी तसलें कांय ना. सकयल बसचें पडटा. सकयल बसलो आनी तेर्साक सुरवात केली. पूण म्हजें सगळें लक्ष तेर्साचेर न्हय, ते अस्तुरेचेर. कित्याक ती एका वाटेन भाकऱ्यो भाजता आनी एका वाटेन जेमेवपी भुरग्यांक उठयता, तेर्स म्हणा म्हणटा आनी तेर्सूय म्हणटा. आनी म्हज्या मतींत हांव तिची झडती करूंक पडलो. कसलो तेर्स म्हणटा काय? कामूय करता, भुरग्यांकय उठयता आनी तेर्सूय म्हणटा अशें. पूण तिच्या तोंडार म्हाका एक झळक दिसली. ती जरी भाकऱ्यो भाजताली, भुरग्यांक मातशी जागयताली, तिचें काळीज जेजू सवें आसलें. आनी त्या दिसा हांव बदल्लो. कोणाची नीत करपाची हांवें सोडून दिली. कित्याक हांव जरी तेर्स करतलो, म्हजें मन तेर्साचेर नासलें. तिची झडती करूंक हांव बसलोलो थंय नितीदार कसो. आनी ती
काम करतना तिचें काळीज देवा सवें आसलें. म्हणजे तिका ते रान्नी कडेन त्या लांकडां वापरून भाकरी भाजतना देवाचो अणभव जालो, म्हाका तो जालो ना. म्हणटच ज्या जाग्यार आमी रावता, जे सुवातेर आमी काम करता, थंय आमकां देवाचो अणभव जावंक जाय. हाच्या आदीं हांवें तुमकां सांगलें आसा, म्हज्या आवयक देवाचो अणभव जातालो. थंय रान्नी कडेन लांकडां वापरून जेवण रांदतना तिका देवाचो अणभव जातालो. आनी म्हज्या बापायक बायबल घेवन बायबल वाचतना देवाचो अणभव जातालो. देवाचो अणभव आमकां केन्ना जायत, खंय जायत, कसो जायत सांगूंक जायना, पूण तो जावंक जाय. तो जालो जाल्यार आमचें जिवीत बदलता. आतां हांवूय मदर तेरेसा भशेन शिकलां. दर एका मनशा थंय हांव जेजूक पळयतां. देखून म्हाका तांचो राग येना. कितें सांगूंक जाय सांगता, पूण राग ना, नसाय तरी ना, कितें त्या मनशा विशीं वांकडे ना, कांय ना. कित्याक जेजूक आमी जर पळोवंक शिकलीं मनशां थंय, आमचें जिवीत बदलता. तर आज आमी गोवांजेल आयकलां. दर एका मनशा थंय आमी जेजूक पळोवंक शिकुया. आनी जेजूक पळोवंक जी कृपा आमकां जाय, जें बळ आमकां जाय, तें आमी जिवन जेजू लागीं मागूं. दया करून उबी रावात. आमचो भावार्थ उचारून आमी म्हणुया. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरे थावन जल्मालो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका केपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सरकार चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पतकांचें बक्षाणें, कुडीचें पुनर्जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जिवन जाल्ल्या जेजू मुखार आमची मागणी आतां आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पासत मागुया. देवाच्या उतराचो 5वो चोरू उतराचे मोडणी आनी पोरम संस्कारा वरवीं दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी सेवकां पासत मागुया. आपल्या हातांत घेतलोली जबाबदारी निस्वार्थीपणान पाळून सोमेस्त देशांच्या नागरिकांक ताचे होग जियेवंक बळ करूंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. वायट वेसणांक लागून जिविताची वाट चुकलोल्या पासत मागुया. पुनर्जीवन जेजू दिता ती कुशालकाय उंड्याचे मोडणे वरवीं अणभवूंक आनी भोगूंक तांकां मोनाचो उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. पिडेवंतां पासत मागुया. आमच्या गांवांत जायतीं पिडेवंतां आसात जीं हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी कुडी मोनाची पिडा भोगतात. पुनर्जीवन जेजूची पेकोवणी तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बाबा. मोगाळा बापा, तुज्या पुता जेजून तुजी भक्ती आनी मनशांची प्रिती करूंक आमकां आज्ञा दिली.
दर एका मनशा थंय आमी तुजें रुपणें पळोवंक आनी तांची खरी बरी सेवा करूंक तूं आमकां कृपा आनी बोळ दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी कित घेवया? C15 पेज नंबर 34, C15 पानांचो अंक 30 आनी 4. देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सोबाब दिला, सोबाब सांगदी जिविताचो मोगान घेतली निटोळेचो बाप्पा तोशे उतर मागता मोगान तुका जिवीत मोगता बाप्पा तोशे उतर मागता मोगान तुका जिवीत मोगता. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा संतोषान भरलेले पवित्र सभेची दानां मानून घे आनी जशें येदो व्हड संतोष भोगूंक तुवें तिका फावो केलें तशें निरंतरी संतोषाचो फळ तिका फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय वारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सर उकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो वो कायदो निथीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदेक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक वर्त्या दबाच्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्तालो आमची पासकांची बली सासणांच्या जिविताक जल्मलली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक सर्गींची दारां उगडली. ताच्या मरणांतली आमकां सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोषाच्या नादार सगळो लोक सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशें सर्गींच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दळबार तुजे वाखाणेचें गीत सांगातान थांबनासतना गायता. सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक
आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका आदीन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्तां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ. सोम्या आमी हो उंडो खाता आनी हे कळशींतले पियेता, तितले पावटी तो परत येसोन ताचें मरण परगोंडटा. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी फेराव आनी सिमियाव आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलोले बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बरवाशान अंथरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागयोन तांकवार मारये देवाचे माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगात तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. दर एका मनशा थंय जेजू पळोवंक आनी जेजूचो अणभव घेवंक आमकां देवाचे कृपेची गरज आसा. ती कृपा आमकां लाभूंक जेजून शिकयलोले मागणें आतां आमी भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुशीच सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. जिवन जाल्ल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एकूतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D32 पेज नंबर 64 D 30 पानांचो अंक 60 4 मोगा वांटप. Dearly
दोशाची दिवली पेटो. उंडो मोडटा आसतना शिसांनी सोम्या जेजूक वळखलो. हालेलुया. मागुया. क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय आसले आनी तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक जाय आसलो आनी ताच्या नांवान मन परतोणें आनी पातकांचें बोगसणें सगळ्या परजांक परगट जावंक जाय आसलें. हालेलुया. सगळीं मातशीं बसात. हांव दिनवासता आमच्या दोन फादरींक हांगसर, फादर प्रताप नायक आनी फादर क्लेटन फर्नांडीस. फादर क्लेटन कापुचीन पाद्री जे रोमांक 16 वर्सां तरी जालीं ते वावुरतात आनी आतां ते हे भाशेन बजिलिका आसा, थिचुरी सायबण मांयचें बजिलिका आसा, लोरेटो बजिलिकान ते वावुरतात. थिंचूच ते म्हाका सांगतात आमचो गोंयचो साहेब 3 पाटी तरी आयलेलो आसा आनी थिचूर एक कपेलूय आसा जें ताचे पासत भेटयल्लें आसा. तर आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे पासत आमी मागता म्हणून ताका हें आश्वासन आमी दिता. त्याच बरोबर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळ्या आमचे बरोबर वावुरतल्यांक, आमचे सांकिस्तांव, आमचे वॉलंटियर्स, आमचो क्वायर, मिडियाचो वावर करतात, वाचपाक करतात, कलेक्शन घेतात, हेर आमकां भायल्यान मदत करतात. तुमकां सगळ्यांक आनी जी कोण आमच्या मिसान आख्ख्या संवसारांत वांटो घेतात तांकां सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मिसां आमची आयताराची 4, 6, 7, 8 आमचे भाशेन आनी 9, 15 मीस इंग्लीश भाशेन. हेरा दिसांनी सोमवार ते सोनवार 3 मिसां, 6 आनी 7 आमचे भाशेन, 8 मीस इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान हे सायडीन गेली म्हणटच गांधी सकल मागीर पेट्रोल पंप मेळटा, ताचे फुडें मातशें दावे वाटेन पळयशें जाल्यार एक सुपुल्लें कपेल आसा, थंयसर बांय कडेन म्हणटात. बावार्थान लोक थंयसर येतात आनी ताका लागून खूब मिलाग्री तांच्या जिवितान घडटात. 9 वरांचेर आमी पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो त्योस घेता, थोडो नियाळ कोत्ता, त्या उपरांत मागीर मीस जाता 10. ह्या त्या 23 वेर आमचे बरोबर वावुरतले आसलेले हांगसर आमचे वांगडी रोहिणी डायस जे 3 वर्सां तिका बोत्तात मेळिल्ल्याक, तर हांगसर 8 वरांचेर तिचे मीस आसतले. सगळी आमचे कडेन तेल आसा जे आमच्या नाल्लांचे आमी काडलेलें आसा, तो तुमच्यान सायडीन थंयसर घेवंक जाता. देव बरें करूं. सगळीं उबी रावन आशिर्वाद घेयात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. देवाचें बेसांव जोडूंक तुमची मान बागयात. सर्वेस्परा देवान आपल्या एकल्याच जनीत पुताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केलीं. आपलें बेसांव तुमकां दिवन तो तुमचीं काळजां संतोशान भरूं. आमेन. आनी ताणें जोडलेले सोडवणे वरवीं निरंतर सुटकेचें देणें तुमकां मेळ्ळें. ताच्या उदारपणान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. आमेन. आनी भावार्था वरवीं पवित्र स्नानांत तुमचे सवें तुमी पुनर्जिवन जाल्यांत. आतां तुमचें जिवीत नवें आनी पवित्र जावं आनी सर्गींच्या माय देसांत तुमी पावूं.
आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां बेसांव दिवं राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. दर एका मनशा थंय आमी जेजूक पळोवंक जेजूचे शांतीन आतां तुमकां धाडटा. देवाचे बडोतकार. तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव कृपा दिवं. शेवटाक आमी गीत घेवया K8 पेज नंबर 142 K8 पानांचो अंक 140 अमोर ओनोंद जिविताक. check. Check.
पेज 2 A3 आमी भुरगीं सोंपोलीं. पृथ्वीच्या सगळ्या मनशांनो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. ताच्या नांवाचे मोहिमेक गितां गायना घोडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात. हालेलुया. ही कल्पना मनात धरून तुमकां भयणीनो आनी भावनो माये मोगाचो योगा दिता. ह्या मिसान जेजूच्या जिवितान वांटो घेवन अदीक आनी अदीक जेजू सारकी जावनच्या तुमची मागणी आसा ती मनात धरात. ह्या मिसाची जी खरी तिनतेसां आसा ती मनात धरून आतां आमी भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मोगाच्या यात्रेकारांनो, आमी सोगली एमावसाची वाट सांगाता चलतांव. दूख कोंत निराशीपण पिडा कोस्ट सगळे सांगाता घेवन आमी वाट चलतांव. देखून ह्या पास्काच्या तिसऱ्या आयताराक आमी हो विशय विचला. उण्याचे मोडणेंत आनी देवाच्या उतरांत आमची काळजां लासून बोरवासो जागोवया. देवाचे उतर आमचे कालीस भितरल्या भितर उलपायता. उलपायलोले कालीस नव्यान नवसरता आनी नवसरलेले काळजाक उंड्याच्या मोडणेक राजी करता. दर एक पवित्र मिसाची बॅट मोनगे एमावसाची वाट जंय जेजू आमचे बरोबर चलता, आमचे लागीं आपल्या उतरांतल्यान उलयता आनी शेकी उंड्याच्या मोडणेन आपणाकूच मोडून वांटता. तर ह्या एमावसाच्या समारंभाक बोरवासान चलुया, बोरवासान आयकुया आनी बोरवासान जागोवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ही कल्पना मनात धरून आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भक्षण मागया. देव काकूळच साथ देव आमकां रोखडोच तो बक्षिता, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी जितलीं बरीं जाता तितलें ताका बरेंपण फाव जाता. तर ताचे वरवीं आमकांय बरेंपण फाव जावच्याक आतां आमची पातकां कबूल करया आनी सगळीं जाणां आमचे पातक देवाक उच्चारून सांगया. सोर पुदितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. Somia kaklut kod kaklut
संसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कर. तू संसाराचे पाप काटाय आमचे मागणे ऐकून घे. तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकूट कर. कित्याक पवित्र आत्म्याक सांगावी देवा बाबाची मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो सोमी एकलोच तो मागुया. सर्वेस्परा देवा, आत्म्याच्या तोरणाटपणान नवी जाल्ली तुजी पोरजा सदां काळ संतोशीर उरूं. हे पोरी आपणायलोल्या भुरग्यांची वडवीक नव्यान जोडलोले खातीर आतां संतोसतात ती खरेपणांनी मेळटल्या बोरवाशाच्या आनंदान पुनर्जीवणपणाच्या दिसा कोत्रेकून रावूं. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. देवाचें उतर आतां आमी शिदिदान आयकुया. धर्म दुतांच्या इतिहासावेले वाचो. पेद्रू त्या इकरा बराबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जिद्यानो आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलेल्यानो हें जाणा जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दिया. नाजारेताचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान ओचोरिया आनी विजमितां आनी कुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मांदवलेलो मनीस म्हणून देवान दाखयलें. ही सगली खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगल्या आदीं फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमच्या आदीन केलो आनी समोर्त नासलेल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुर्सार किळावून जिवेशी मारलो. पूण मोन्नाच्या बानपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. कित्याक मोन्नान ताका आपल्या चोपक्यांत धरूंक केन्नाच गडो नजो आसले. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव केदींच आलो ना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो ओतमो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यंत सवस्तायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो ओतमो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोणांत कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोती. भावा भयणांनो, हें म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो पोरजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावनूय देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या सिंहासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन
उतर दिल्ले म्हूण जाण आसलो. देखून ताणें अभिशक्ताचें पुनर्जिवंतपण आदीं फुडेंच पळयलें आनी पोरगोट केलें. देवान नोरकान सांडूंक ना तो होच. देवान फणांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड आजीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून बासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हणुया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा. हांव तुका शरण आयतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगता सायबा तूंच म्हजें दान गिरेस्तकाय तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारजणें तुज्याच आदीन राखून दवरलाय. म्हणुया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता. देखून हांव तुका दिनवासतलो. रातचें पर्यंत म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच आलो ना. म्हणुया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो ओत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यंत सहजतायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो ओत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत उरोवंक दिवचो न्हय. म्हणुया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं आमकां जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बत्ती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. म्हणुया सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. बाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानू अमको अतमको म्हूण पळय नासतना जण एकल्याच्यान कन्या पोरमणे जण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बाप म्हूण उलो मारतात जाल्यार परदेसान जेतना चोत्राय धरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली. ते चानींतली तुमकां सोडयल्यान न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुप्या ओ भांगरा वरवीं, बगोर निश्कळण आनी कोतावीन मेंढऱ्याच्या मुणगे क्रिस्ताच्या अमोलीत रोगता वरवीं. संवसार रोजचे आदीं ताची वळख आसली, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची वळख पुरगोट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर बावाट दवरला. खरें म्हळ्यार हेच खातीर मुणगे तुमी देवाचेर बावाट आनी बोरवासो दवरच्या खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवन करून मोहिमा दिली. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गाराक उबी रावया. Hallelujah.
सोम्या जेजू पवित्र पुस्तकाचो ओठ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या होड्ड्यान लासूं दी आमचीं काळजां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्या दिसा ताचे भितरले दोग जाण जेरुसलेतान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाच्या तांतले एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलेलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय? त्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? ताणें म्हणलें, नाजरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. आनी आख्खे पोजे मुखार कोन्यांनी तसोच उतरांनी पोदवेन बरलोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यादनिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फॉर्मण मारूंक धरून दिलो आनी खुर्सार खेळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताले. हांव तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आज 3रो दीस जालो आनी आमचे भितरल्यान थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडाच्या आदीं ताच्या फोंडाशी ती गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात अशी परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितलें म्हूण गयले आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तांत हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजेसा आनी सगल्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागतात तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतल्या म्हणसर ते वेताले ते त्या गांवा लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करूंक दाखयलें. पूण ताणें पोरातून म्हणलें, आमचे शिराव. सांज जाली आनी दीस धारेर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलेलो तेन्ना ताणें उडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां वळखलो पूण तो तांचे दोळ्यांत मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय? आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले. आनी 11 जाण आनी तांचे सांगाती एकवटलेलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं आनी आनीन सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी शिवांक दिश्टी पडला. आनी ताणें वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपल्यान ताका वळखलो तें सांगलें. सुम्याचें शुभ वर्तमान. तुका क्रिस्ता. आमच्या भितरल्यांनी कितल्या जाणांनी जेजू कोण बोलवलो आसा?
ताणें नवें जिवीत सुरू करून 2000 वर्सां जालीं आनी तुमी आजून ताका मेळोंक ना, भेटोंक ना. भेटला. कित्याक पळया, तुमी आतां पर्यंत हांगसर मिसाक येतात, बेश्टींत येतात मिसाक, सोय पोरमोणे जायत, पूण हातूंत कितें तरी आसा, तुमकां कितें तरी मेळ्ळेलें आसा. तुमचें जिवीत जेजूच्या सांगाता सारून तें आमचे हेर भाव भयण आसात तांचे भशेन आमी जियेना. आमचे मदें थोडो तरी फरक आसा. आमी तांचे भशेन संवसारी मनशांच. आमी फोटी मारता, गाय सवता, आमी बाकीचें सगळें नाका जाल्लें कोत्ता. पूण मागीर आमी रोखडीच शिटूक जाता आनी आमकां दूख भोगता आनी आमी एक साक्रामेंत जेजून दवरलेलो आसा, जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती बक्षुली जातली म्हणून हो साक्रामेंत आमी घेता आनी तो आमकां निश्कलंक करून दवरता. हें ताणें सांगलां आमकां, पूण हें नको सगळ्या जाणांक गोमलां जाल्यार आमकां ते मेरेनसान परतून स्टार्ट करूंक जाता. पूण आमकां खूब पाटी जायना. कित्याक लागून? कित्याक आदल्यो चाली आमकां परतून ओडून घेतात आनी त्या चालींनी आमी पडटा आनी परतून तेच भाशेन आदले भाशेनूच आमी जियेता. हांगसर आमची एक चूक जाता. कित्याक हांगसर आमचो भावार्थ आसना. हांगसर आमचो बोरवासो आसलेलो जाल्यार आमचें जिवीत जेजू बरोबर परतून आमी नवे तरेन जियेतल्या ताचे गोठायेन. तो आमची वाट जावन आसा, तो आमचें जिवीत जावन आसा. आमी जिवीत जियेता जाल्यार आमचें हें जिवीत न्हय. बाकीचीं तेच भाशेन जिवीत जियेतात, पूण ती नकळत ते भाशेन ती जियेतात म्हणून. आमचें जिवीत जेजू सगळें बावतिस्मा वरवीं घडोवन आयलेलें आसा. तो आमचो मस्तक, आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमकां ताचें सगळें बरेंपण लागता. हें सगळें ताणें घडोवन दिलेलें आसा, पूण ते भाशेन आमी खूब पाटी जियेना आनी हे भाशेन आमी घोयले कशे भोंवता. सगळी समजणी आमकां मेळ्ळ्या, पूण ती मेळोंक ना तसले भाशेन जियेता. भयणीन आनी भावनो, आमी कशे भाशेन म्हणून जिवचें? आमकां कितलो आदार देवान दिलेलो आसा. आमकां सगळो गोत्तो गोठायन आपली बोत्ता. जितले पाटी आमी मिसाक येता तेन्ना ह्या एमावसाच्या शिश्यांनी ताका भेटलो आनी तांचें जिवीत बदल्लें. तांचें काळीज उलपण ताच्या उतरांनी ते गोठायन बोल्ले. तेच भाशेन आमी जितले पाटी मिसाक येता तितले पाटी हें आमचें सगळें घडटा. पूण आमची आदल्यो चाली आसात पळय त्यो आमकां परतून आदले वाटेनूच वतात. म्हणटच आमचे भितर हे दोन मार्ग आसात. आमी हिंचो म्हणून पत्करूंक जाय, जाणून आमी जेजूचो मार्ग, पूण हाका तर ताचे वाटेन वचोंक जाय जाल्यार हे सगळें आमचे पळय भितर मनांतलें आसा, काळजांतलें आसा, चाली पोरमोणे आसा, तें ताका सगळोच आमी दिवंक जाय. कुमसारान आमी एक पाटीन दिता, पूण सगळो गोत तें दीत रावंक जाय. कित्याक तें बोगोर बोगोर आमचें सगळें उपरासता. कित्याक आमचें मन ते भाशेन आसा आनी जितली पाटी ती चिंतना, भावना, चाल, आठवणी आयल्यो की ना, जेजूच्या नांवान, सायबीण मांयच्या मागण्यांत हें आमी दरीत तर तुमकां रोखडी सुटका मेवतली आनी नवें जिवीत जेजू सगळें जें आमी जिवंक जाय ते भाशेन आमी जियेतले. कित्याक हाका आमी कांय करूंक नाका. आमी फकत जाणो जावंक जाय की जेजू म्हजें सगळें आसा आनी ताचें जिवीत हांव जियेता. इतलें सोंपें. आमी बेश्टीच उड्डफूट जाता. हें तर आमच्या मनांत सारकें स्पश्टपणे आयलें आनी येवंक जाय तें. कित्याक आमी मागण्यांची मनशां, पूण आमचें मागणें वयलें वयलें. आमी कोणाक हाजीर जायना ना म्हणून आमकांय जायना. आमी वाऱ्यारूच भोंवता घुंवता अशें आमचे भितर घडटा.
ही आमी थाऱ्यार हाडूंक जाय. पळयात जेजू तांकां सांगता आनी ते मागीर आयकतात. जेजू आमकां सदांच आपलें उतर दिता आनी दर दिसा वेगवेगळे सांगता आनी वर्साच्या वर्सा आमी तें आयकता. पूण वर्साच्या वर्सा आमी तींच न्हय मनशां. आमची वाड जाल्ली आसा, आमचे अणभव घडलेले आसा, त्या अणभवाक लागून आमचें जिवीत वेगळेंच जाता. तर पळयात कशे भाशेन देवाचो पवित्र आत्मा आमकां सगळें शिकयतलो. पेद्रू पळयाळ, पेद्रू कोण आसलेलो? खारवी. पूण आमी खारवी म्हणून खारवी धरपाचें न्हय, ते थंयसर कितें चलता तें तातूंत तो एकदम बरो आसलेलो. दर्या मासली हिचोर मेळटा तें तो जाणो आसलेलो. पूण तें जाणो जावनूय जेजू जेन्ना ताका सांगता तेन्ना तो थटकता. हांव सगळें जाणो, तूं म्हाका कोण थंय सांगताय? पूण ताणें आयकल्या उपरांत ताणें पळयलें की खरेंच हो कोण वेगळोच आसा म्हणून. आमी ते भाशेन ताचें आयकता जेजूचें. जेजूचीं उतरां आसात पूण कितलें म्हणून ताचें आमी आयकता, कितलीं म्हणून आमी तें आयकोन पाळटा, कितले ताचे अणभव आमकां घडले म्हणून ताका दिनवासीत रावतात तुमी. हे भाशेन आनिकूय खोलायन आमचें जिवीत सारच्याक ही आमकां एक आपोवणें आसा. तर पळयात आमी आदले चाली भाशेन न्हय चाली भाशेन जिवंक जाय म्हणून दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगलां. आनी पेद्रू पळयात पयल्या वाचपान सगळें ताका सुमूर्तीन सांगलां पळय तें कळीत करता. आदीं तांकां नासलेलें तें, पूण तांकां पवित्र आत्मा दिवन जें जेजू आमकां सांगूंक सोदता तें आमचे वरवीं तो सांगतलो. आनी पेद्रू उबो रावन सगळे पोरजेक हें कळीत करता. तेच भाशेन आमी जाणो जंयसर आमी देवाचें उतर परगट्टा तांकांय हो अणभव घडलेलो आसा. आनी तुमी जेन्ना घोराब्यांत यारां बरोबर आसतात तेन्ना तुमचेय मदें पवित्र आत्मो तुमकां दिवन तुमी खूब दुसऱ्यांक जेजूची खबर सांगतात. ती तुमचे वस्तुंगी न्हय, पवित्र आत्म्यान ती तुमकां सुचयल्ली आसा. आनी तुमी हे भाशेन सांगलें म्हणटच तुमचीं काळजां त्या उज्यान ताच्या मोगाचे बोत्तात आनी दुसऱ्यांकूय तुमी तो उजो पेटोवन दितात. पूण आमी भेदभाव करिना. आमी सगळीं जाणां एक जेजू सोबें. आमी कोणीय तर एकामेकाक दोशी कोत्ता जाल्यार हें सारकें न्हय, हें देवाचें न्हय. कित्याक आमी सगळे आमचे कुडींतले सांदे आसात ते दोशी करूंक जायना. ते वेगवेगळे विभाग आसात पूण ते सगळे एकेच कुडीचे सांदे. ते भाशेन आमी सदांच रावंक जाय. आमच्या घोराब्यांनी पर्यंत इतलो आमी भेदभाव करता. एकाच घोराब्याची एकेच कुडींत आमी जल्मल्लीं, मायचे कुसवेंत सावन जल्मल्लीं. पूण पळयात कितें जाता पळय तें. कित्याक लागून हें जाता? आपल्यापणाक लागून, पातकाक लागून. आनी जेजून आमकां ह्या पातकांतली सुटका दिल्ली आसा. जेजून कितें सांगलां जाणाय? आनी पेद्रू कितें तांकां सांगता जाणाय? तो आमचे भाशेनूच मनीस, पूण सदांच ताणें आपल्या बापायचे येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत सारलें. खुर्साचें मरण ताका फावो नासलेलें, पूण ताणें आमचे पासत खुर्सार मरण देव बाप ताची सोबे नासलेलो अशें दिसता आमकां. पूण आसलेलो, कित्याक ताणें ताका केन्नाच सोडूंक ना. त्या वखदार पर्यंत तो ताका विस्वाशी रावलो. कित्याक लागून हें सोंसूंक जाय? हांव नकळो पूण देव जाणो. कित्याक ताचें जिवीत एका ओमा भाशेन आमचे पासत तें ताणें वारयल्लें आसा आनी आमकां ताच्या रोगतान ताणें सुटका दिल्ली आसा म्हणून आयच्या देवाच्या उतरान आमकां कळीत केलेलें आसा. म्हज्या भयणीन भावनो, हो गूट आमच्या मनांत अदीक उगडापो जावच्याक कितें म्हणून आमी करूंक जाय? आमची चिंतनां भावना आसात पळय सगळो गत आमी तांचे बरोबर दवरली की ना, भितरलें आमचें मन मागीर मोकळें जातलें, फ्री जातलें, स्वतंत्र जातलें. आनी तो आमचे भितर आसा म्हणटच ताची उतरां, ताची कोरण्यो, ताची चाल आमकां स्पश्टपणे दिसती पडटल्यो. आनी आयज तो आमचे सोबेन जिवंत आसा आनी आयज तो हे भाशेन आमचे सोबेन वावरूंक सोदता. ताका आमी सहकार करतले. हांव सायबीण माय भाशेन जावं म्हजे सोबेन तुजें उतरां पोरमणें म्हणटले आमी. हे पळयात, ते चलता चलता आसतना एकदम निराशे आसलेले. आमी निराशे जाता, कित्याक जेजू कडेन मागता आमी आनी ताका सांगता हें सगळें चलता म्हणून, आनी कांयच आमकां दिसती पडना अशें दिसता. आमी हांगसर जुनानसान मागणें करीत आसा, कित्याक पाप साहेबान म्हणलें आमकां
फातिमा सायबीण जशे भाशेन फातिमांक ती दिश्टी पडली त्या भुरग्यांक आनी तेणें ताका सांगलें मागात म्हणून घेरां सगळीं बंद जावच्याक तेन्ना तें गैर पयलें महायुध्द बंद जालें पूण मागीर कितलींच घरां घडलीं न्हय आतां पर्यंत जुनांतान आमी मागताले आनी परतून हें गैर घडलें आमी निराश जावंक ना कित्याक पातक ओदीक वाडत आसा पूण देवूय आपले कृपा आमकां दिता आपलें बरेंपण आपलें राज घडून हाडटा आनी हे भाशेन आमकां गोठाय दिता म्हणून आनी भावनो आमी सगळीं जाणां आमचे हात जोडया आमी सगळीं बरीं मनशां देव आमचे सगळ्यान जियेता म्हणटच आमी बरीं जावंकूच जाय पूण आपलेपणाक लागून पातकाक लागून आमी ताचे सारकीं जायना आनी हें पातक आमचे भितर जें रुजलेलें आसा तें आमकां आपणाच्या ताब्यांत करता आनी जेजू सारकीं जावंक ही धोणवण आमचें सगळें घडटा पूण आतां हें सगळें आमचें जिवीत ताका भेटोवया आनी जशे भाशेन भाग्योन फ्रांसीसच्या वरान सगळ्या सांतां भक्तांनी आपलें जिवीत पूर्णपणे भितरलें जेजूक भेटयलें आनी जेजूचे येवजणे प्रमाणे ताच्या मोगा प्रमाणे ते जियेले तेच भाशेन आमी जिवच्याक हें मागणें हांव तुमचे वतीन म्हणटा गे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन सगळीं आतां आमी उबी रावया जेजून आमकां देवाचो गूट उगडापो केल्लो आसा आनी देवान ताचें सगळें जें कितें घडून हाडलेलें आसा आमी ताचे कुडीचे सांदे हें सगळें ह्या उचारणेंत आमी आतां गोठायन आमचें जिवीत जेजूचे बरोबर सारूंक तें बरोबर म्हणया सतमानतां देवाक सुरपोदिदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारीत थावन जल्मलो पोंस पिलाताक खाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदिदारात देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो पवित्रात्म्यान कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन देवाच्या उतरान आमच्या काळजा मोनाची बूक भागयल्या ह्या वेळार देवाच्या उतराच्या बोळाचेर पातयेवन आमच्या काळजाचे आवंडे बापाक मागण्यांतल्यान उबारुया आमच्या धोर्मीक फुडारा पासत मागुया देवाच्या उतराचो 5वो सराव उतराचें मोडणें आनी पोरूम संस्कारा वरवीं दिवंक बापा लागीं मागुया आमच्या सरकारी सेवका पासत मागुया आपल्या हातांत घेतलेली जबाबदारी निस्वार्थीपणान सोमेस देशाच्या नागरिकाक तांचे हक जिवंक बोल करूंक बापा लागीं मागुया
वायट व्यसनाक लागून जिविताची वाट चुकलेल्याक पासत मागुया. पुनर्जीवन जेजू दिता ती कुशालकाय उंड्याच्या मोडणे वरवीं अणभवूंक आनी बगूंक तांकां मोनाचो उजवाड दी म्हूण बाबा लागीं मागुया. पिडवंता पासत मागुया. आमच्या गांवांत जायतीं पिडवंतां आसात जीं हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी कुडी मनाची पिडा भोगतात. पुनर्जीवन जेजू पेकोवणी तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुमची खासगी मागणी बापा मुखार मांडात. मोगाळा बापा, आमी सगळीं जिविताची यात्रा कोत्ता. ही यात्रा तुजे थावन सुरू जाता आनी तूंच ती शेवटाक पावयताय. तुज्याच बोळाचेर पातयेवन आमच्यो गरजो तुका उबारल्यात. आमच्या गरजांक दोयेन कान दी म्हूण विनयता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. पेज 34 देवा उतर आमी घेतला C15. देवा उतर आमी घेतला ताका आमी सबाब दिला सबाब सांदी जिविताचो मोगान केले पेटोलेचो बापा तुझे उतर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतर मागता मोगान तुका जिवीत भोगता बापाक समोर पिले जिवीत ताच्या उतरार मारून हीच पेटोले शिसू गोवी आत्म्याचे आमचे देवता. म्हज्या भणीनो आनी भावनो, मोज्यांनी तुमचें बलिदान सर्प दितात देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून सर्वेस्परा संतोषान भरलेले पवित्र सभेची दानां मानून घे आनी जशें येदो व्हड संतोश भोगूंक तुवें तिका फावो केलें तशेंच निरोन तरी संतोशाचो फळ तिका फावो कर म्हूण मागता
क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सर्व काळी आमी तुका वखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची अदीक व्हडत्या दोबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपल्या अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो, आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सुर्गींच्यो सर पदव्यो आनी देवदूतांचो दोलबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगाती थांबोन आसतना गायतात. पवित्र, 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार भोवल्या तुज्या मोहिमेवान. होसाना, हो स्वर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुवागी. होसाना, हो स्वर्गी, होसाना, हो स्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवापुरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दाणां पवित्र कोर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरोन सुसूंक आप खुशेन तो पोरादीन जालो तेन्ना जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणून ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. मावळताचो गूढ सोम्या आमी उंडो पाथा आनी एकाशींतले पियेता. तितले पावटी तूं परत येचो तुजे मरण परगटा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवणपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या. आनी देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तूं पवित्र सुबेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आनी सिमियाव आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर.
तशेंच पुनर्जवणपणाच्या बोरवाशान उतरून तुरून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकळूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योन तांकवार मारी देवाची माये सांगाती, भाग्योन जुजेतीचो पोती, भाग्योन दोरनुतान सोरकारान तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं ताचेच सांगाता ताचे ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सोर पोदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. भयणीनो आनी भावनो, जेजू आमचे बरोबर हांगसर आसा तर आमी ताका एकवटोन सगळी आमची मागणी तेसा आमचे पासत, आमच्या गोराब्या पासत आनी संवसारा पासत आमी आतां मागया आनी म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशेन उतरकेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजी खुशी परवणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमयांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एकूच मातुलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळो. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्त परस हांव तुजो मोग करतां. जेजून तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत येवं म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सुटचिलो कोट सुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. D32 page 64 Moga one top D32.
जेजू आमच्या काळजांत आसा दोळे धांपया आनी भितर ताचे बरोबर हो वेळ सारया. जशे भाशेन त्या शिश्यांक इमाऊस वेतेल्यांक ताणें सगळी बरी खबर आपली परगटली आनी तांची काळजां उर्बेन लासली. तेच भाशेन आतां आमची लासच्याक हो वेळ ताचे बरोबर भितरल्यान आमी सारया. उंडो मोडटा आसतना शिश्यांनी जेजू क्रिस्ताक वळखिलो. हालेलुया. मागुया. उबी रावत. सर्वेस्परा तुजे पोरजेचेर दोळ्यार दिश्ट घाल आनी सासणीक गुठां वरवीं नव्या जिवान भरलेल्या तांकां अविनाशी कुडीच्या पुनर्जवणपणांत मोहिमेवंत जावंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मातशी बसात. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, सगल्यांक हांव दिन वाचतां जे आमकां तरे तरेची मदत करतात ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेवच्याक, साफाई करपाक, त्या भायर हांगसरलो सगळो वावर करच्याक आमची सांकिस्तांव आनी आमची वांगडी आमकां मदत करतात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमचो खोयर मिडियाचो वावर करतात, तुमी वाचपाक करतात, कलेक्शन घेतात, हेर मदत आमकां करतात. तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. त्या भायर तुमी आमच्या मिसान वांटो घेतात आतां आनी सदांच. हांगसर बार्जिकेंत आनी भायर परदेसांत हो आमच्या ह्या गांवांनी तुमी मिसान वांटो घेतात. तुमकां सगळ्या जाणांक दिनवासतान देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमचे पासत मागता सदांच. आनी चड करून जुनान सान पाप साहेबान आमकां हें आपोवणें दिलें. जशे भाशेन फातिमा सायबीण माईन फातिमांक त्या भुरग्यांक तिर्स कर म्हूण सांगलें संवसाराची शांती पासत. आनी तेन्ना पयलें महायुध्द जातालें, मागण्यांक लागून सगळें बंद जालें. पूण त्या उपरांत आनिकूय कितलींशीं युद्धां सुरू जालेलीं आसा. आमी जुनानसान मागणें करताले पूण हें परतून गैर स्टार्ट जालें. आमी निराश जावंक ना, पूण आमी मागण्यांत सगळ्या जाणांक धरता. कित्याक संवसारांत ही आशा आनी हें सगळें आसा. केन्ना ती आस भागोवंक जायना. आमी पर्यंत जाणा कशे भशेन हें सगळें चलता पळय तें. तरी पूण आमकां भितरल्यान बरे भशेन जिवंक जाय आनी तें देवाचें आपोवणें आमकां आसा. तर आमी हांगसर तुमचे पासत मागता जून म्हयन्यान सान तें आतां पर्यंत. पूण मायाचे 13 तारखेर हांवें एक रेतीर दवरलेलो आसा. फकत तेर्साचो रेतीर तो. तुमी येवन अणभवात जांकां जाय पळय तांकां. 8:30 सान 12 पर्यंत हो म्हणल्यार तूं रेतीर कहोचो हांगसर आसतलो. जीं कोण ह्या रेतीरान भाग घेतिलीं तांकां हांव एक कोंत दितलो. हें कोंत सायबाचें, ताची इमाज थंयसर आसा आनी फाटल्यान सायबीण मांयची. आमचे बरोबर जाणीन मागणी केलेली आसा तांकांय तें आमंत्रण आसा तुमकांय सगळ्या जाणांक. तर त्या दिसा आमी सगळ्या संवसारा पासत मागया. कित्याक सायबीण मायन आमकां सांगलां आनी तिचें उतर ती पाळटलीच. तर आमी ते भाशेन ही तयारी करयात. त्या दिसाक 13 मायाचे 8:30 ते 12 हो 1 पर्यंत जातली. आमची मिसान तुमी जाणात सदांच आयताराची 4 आसतात, सकाळचींच 6, 7, 8 आमचे भाशेन, 9, 15 मीस इंग्लीश भाशेन. हेरा दिसांनी 3 मिसां, 6, 7 आमचे भाशेन, 8 मीस इंग्लीश भाशेन. दर म्हयन्याचे 6 तारखेर, आतां मायाचे 6 तारखेर सायबाक खूब वर्सां मोत्तात. तर तो गोंयांत पावलो 6 मार्चाचे मायाचे. तर आमी थंयसर कपेलान मीस घेतले. हांव त्या दिसा हांव तुमकां थोडें आनी कितें शिकयतलो दितलो. तर ते भाशेन त्या दिसा आमी मातशें दोबाज्यान करचें तें मीस थंयसरलें. मिसा आदीं आमी 9 पवित्र पुस्तकाचेर आदारलो त्योस घेता, थोडो नियाळ घेता आनी मागीर 10 मागीर मीस येता. आमचे कडेन हांगसर तेल आसा, आमचें काडलेलें तेल. खूब लोकांक तें आवडटा. तो तुमच्यान थंयसर सायडीन घेवंक जाता. एप्रिलाचे 23 आमची भयण हांगसर वावुरताली
रोहिणी डायस तिका 3 वर्सां वतात मेलिल्ल्याक तर 8 मीस तिचे पासत भेटयल्ले आसा तर इंग्लिशीन आसतले ते सगळीं आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्व तुमचे सगळें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सव्या आनी सर्वोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. K8. O morono civita, calis amce odvecta, nirontor bagi cine, monat lean upsut yeta, socan ami podeshi, zolta duca chaconan, आमचे गोडतोर आमचो गांव आमचे सुख स्वर्ग राजा.
हेलो टेस्ट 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 1 2
Good morning, dear friends, and welcome to today's Eucharistic celebration. Let us begin in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. As we gather on this blessed Sunday, we encounter two disciples walking on the road to Emmaus, filled with sorrow and confusion after the crucifixion of Jesus. Little did they know that their meeting with a stranger along the way would transform their lives forever. This moment invites us to examine our own spiritual awareness, the role of Scripture in our daily lives, the significance of the Eucharist, and our response to encountering the risen Christ. May we be attentive to His presence, grown in our understanding of His word, experience intimate communion with Him, and boldly share the good news of His resurrection to others. My dear friends, as we have heard in the introduction, today as we prepare ourselves to participate in this Eucharistic celebration, we pray for the grace that our hearts may start burning with the love of Christ, just as the two disciples on the way of Emmaus experienced. And for all the times that we have gone away from the Lord, for the times that we have not recognized the presence of the Lord in our lives, let us now acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Together we say, I confess, God, unto you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask, Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life.
Let us pray. May your people exult forever, O God, in renewed youthness of spirit, so that rejoicing now in the restored glory of our adoption, we may look forward in confident hope to the rejoicing of the day of resurrection. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. The first reading, a reading from the Acts of the Apostles. Peter, standing with the 11, lifted up his voice and addressed the multitude. Men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested to you by God, with mighty works and wonders and signs which God did through him in your midst, as you yourselves know. This Jesus, delivered up according to the definite plan and foreknowledge of God, you crucified and killed by the hands of lawless men. But God raised him up, having loosed the pangs of death, because it was not possible for him to be held by it. For David says, concerning him, I saw the Lord always before me, for he is at my right hand, that I may not be shaken. Therefore my heart was glad, and my tongue rejoiced. Moreover, my flesh will dwell in hope. For thou wilt not abandon my soul to Hades, nor let thy Holy One see corruption. Thou hast made known to me the ways of life. Thou wilt make me full of gladness with thy presence. Brethren, I may say to you confidently of the patriarch David, that he both died and was buried, and his tomb is with us to this day. Being therefore a prophet, and knowing that God had sworn with an oath to him that he would not set one of his descendants upon his throne, he foresaw and spoke of the resurrection of Christ, that he was not abandoned to Hades, nor did his flesh see corruption. This Jesus God raised up, and of that we are all witnesses. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Your responsorial psalm. Preserve me, Lord, I take refuge in you. Please repeat. Preserve me, Lord, I take refuge in you. Preserve me, God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. O Lord, it is you who are my portion and cup. It is you yourself who are my prize. Response. Preserve me, Lord, I take refuge in you. I will bless the Lord who gives me counsel, who even at night directs my heart. I keep the Lord ever in my sight. Since he is at my right hand, I shall stand firm. Response. Preserve me, Lord, I take refuge in you. And so my heart rejoices, my soul is glad. Even my body shall rest in safety. For you will not leave my soul among the dead, nor let your beloved know decay. Response. Preserve me, Lord, I take refuge in you. You will show me the path of life, the fullness of joy in your presence. At your right hand, happiness forever. Response. Preserve me, Lord, I take refuge in you. By his great mercy, we have been born anew through the resurrection of Jesus Christ. Second reading, a reading from the first letter of Saint Peter. If you invoke as Father him who judge each one impartially according to the deeds
conduct yourself with fear throughout the time of your exile. You know that you were ransomed from the fertile ways inherited from your fathers, not with perishable things such as silver and gold, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb, without blemish or spot. He was destined before the foundation of the world, but was made manifest at the end of the time for your sake. Through him you have confidence in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope are in God. The word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the gospel acclamation. Lord Jesus, open to us the scriptures. Make our heart burn with us while you talk to us. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. On the first day of the week, 2 disciples were going to a village named Emmaus, about 7 miles from Jerusalem, and talking with each other about all these things that had happened. While they were talking and discussing together, Jesus himself drew near and went with them. But their eyes were kept from recognizing him. And he said to them, "What is this conversation which you are holding with each other as you walk?" And they stood still, looking sad. Then one of them, named Cleopas, answered him, "Are you the only visitor to Jerusalem who does not know the things that have happened these days?" And he said to them, "What things?" And they said to him, "Concerning Jesus of Nazareth, who was a prophet, mighty in deed and word before God, and all the people, and how our chief priests and rulers delivered him up to be condemned to death and crucified him. But we had hoped that he was the one to redeem Israel. Yes, and beside all this, it is now the 3rd day since this happened. Moreover, some women of our company amazed us. They were at the tomb early in the morning and did not find his body. And they came back saying that they had even seen a vision of angel who said that he was alive." Some of those who were with us went to the tomb and found it just as the women had said, but him they did not see. And he said to them, "O foolish man, how slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Was it not necessary that the Christ should suffer these things and enter into his glory?" And beginning with Moses and all the prophets, he interpreted to them in all the scriptures the things concerning himself. So they drew near to the village to which they were going. He appeared to be going further, but they constrained him, saying, "Stay with us, for it is towards evening, and the day is now far spent."
So he went in to stay with them. When he was at the table with them, he took the bread and blessed and broke it and gave it to them. And their eyes were opened and they recognized him. And he vanished out of their sight. They said to each other, "Did not our hearts burn within us while he talked to us on the road? While he opened to us the scriptures?" And they rose the same hour and returned to Jerusalem. And they found the 11 gathered together, and those who were with them, who said, "The Lord is risen indeed, and has appeared to Simon." Then they told what had happened on the road, and how he was known to them in the breaking of the bread. The Gospel of our Lord Jesus Christ. My dear friends, there was once a man who attended a concert by one of the famous musicians, and he sat through the entire performance, listening, watching, and appreciating. At the end, everyone applauded. But when someone asked this particular man, "How was it?" he said, "It was okay, it was beautiful, but I wasn't touched by anything." This same man, after the concert, he was walking on his way home, and there he saw a man listening to some piece of music on his phone through his headphones. And then the man had tears in his eyes. So he stopped and he asked this man, "What happened?" And this man, who was just walking on the road, told him, "I was just listening to this music which I heard, and I was moved. Something touched me." My dear friends, this is the difference between hearing and transformation. And that is exactly what today's gospel is all about. In today's gospel passage, we see the road of disappointment. Two disciples are walking to Emmaus. But this journey is not just a journey of 7 miles. It's a journey of broken hope. Because we hear them say, "We had hoped." And this phrase itself carries a lot of disappointment, carries so much pain. We had hoped that things would work out. We had hoped that life would be different. Or we had hoped that God would act. My dear friends, all of us have been in this situation at some point of time or the other in our lives, especially after failure or after some loss, or maybe when our prayers have been unanswered. But just as the disciples were walking, we too continue walking. We continue our journey, but with heavy hearts. And then, my dear friends, we see that there is a stranger who joins these two men. And these two men are not able to recognize that that stranger is no one but Jesus. My dear friends, God walks with us at every moment of our lives, whether it is in conversations, in our struggles, or also in unexpected moments. But often we miss him. And the reason is very simple, because very often we are caught up with things of the past. We are caught up with our problems. We are either thinking about what has happened or what we are going to do. And as a result, we fail to live in the present. That is exactly what happened to these two disciples. They were so much caught up with the past, filled with disappointment and grief, that they could not recognize Jesus who was walking with them. My dear friends, in today's first reading, we see something quite different. Peter stands up and he boldly explains everything. He explains about the life of Jesus. He explains the death and the resurrection of Jesus. This same Peter, who denied Jesus 3 times,
is now connecting the dots, and he's not only grown in faith, but he's also helping others to understand Christ. And he tells them that this was God's plan all along. All this was supposed to happen for each of us to be saved. And that is what Jesus does on the road to Emmaus as well. He explained to those two disciples what was said in all of the scriptures. My dear friends, sometimes the problem is not that God is absent in our lives, but it is that we don't understand what is happening in our lives. And therefore, since we don't understand what is happening, we often question, why is God doing this? Or is God really present in my life? There's this small story of a student who was struggling with one particular subject. And he was so frustrated that he wanted to just give up. But then somebody told him, why don't you go and approach the teacher and ask the teacher to simplify the concept? So listening to that advice, he goes, he asks the teacher, and then as the teacher explained to him in person, he was able to understand that very well. Later on, the student said, nothing changed much. What changed was that now I was able to understand better. My dear friends, as Jesus speaks today to those two disciples, something happens to them. And then later on they say, were not our hearts burning within us? And that is the exact moment of transformation. It is not something that happens on the outside, but it is something that happens on the inside. The inside needs to be transformed for us to truly become a different person. And therefore, my dear friends, today we can ask ourselves, when was the last time that we felt that our hearts truly burned? Was it when we heard God's word? Or was it when we experienced true love? Or was it when we felt a deep sense of purpose? My dear friends, faith is not just information. It's not just knowledge, but it is about the fire. It is about the true transformation that happens within us. In the second reading, we see that Peter says, or he narrates what happened at the table, that Jesus took bread, blessed it, broke it, and gave it to them. And therefore, my dear friends, Peter reminds us today that we are all ransomed, not with gold or silver, but with the blood of Christ. And therefore, this is not just any cheap grace. This is the true love of Christ. There was once a family that was going through difficult financial situations, but the son wanted to become a doctor. So the mother sacrificed her jewelry, sacrificed other things, so did the father. And then they collected enough money to send their son to medical school. Later on, when the son became a successful doctor, when he was being interviewed, he said, "Today my success is because of the sacrifice of my parents. It is their sacrifice that fueled my future." My dear friends, it is that sacrifice of Jesus on the cross that in a way has given us a new life. My dear friends, in today's gospel passage, we see two different aspects. In the beginning, the disciples are walking away from Jerusalem, but at the end, they are running back. It is the same road, it is the same distance, but they are not the same individuals. Their hearts are different. And that is the power of Easter. It does not change our situation immediately, but it changes us. It changes our perspective. And today, my dear friends, as we reflect on the readings, let us ask ourselves, where am I walking with disappointment? Where am I failing to recognize the presence of Jesus in my life? And what is keeping my heart from burning? Because Jesus is still walking with us, He is still present in our problems, and He is still breaking bread for each and every one of us. Amen. Let us all rise
and profess our faith in God. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. We shall now put forth our prayers and petitions before the Lord. Our response shall be, Lord, hear our prayer. Together we say, Lord, hear our prayer. For the Pope, the bishops, the priest, and all Christian faithful, that they may remain steadfast in hope and inspire others to find joy and strength in the risen Lord. We pray to the Lord, Lord, hear our prayers. For Christian communities of all denominations, that they may experience the Emmaus, encounter and recognize Jesus authentically, leading to fruitful proclamation of the risen Christ. We pray to the Lord, Lord, hear our prayers. For all seekers of truth and those thirsting for spiritual fulfillments, that the risen Lord may meet them in their search and satisfy their deepest needs. We pray to the Lord, Lord, hear our prayers. For those discouraged by life challenges, especially unemployment youth, that the Lord of hope may strengthen and console them, helping them persevere. We pray to the Lord, Lord, hear our prayers. For each of us here, that we may be witness to the risen Christ in our words and deeds, sharing the joys of the Emmaus, disciples as ambassadors of his love. We pray to the Lord, Lord, hear our prayers. Heavenly Father, these are a few prayers that we have placed before you. There are many more deep down in our hearts and in our minds. As we offer this bread and wine, we offer to you all our problems, disappointments, and all that which keeps us away from you. And we ask you to give us the same grace so that our hearts may once again be burning with your love. Through Christ our Lord.
pray, dear friends, that this our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. Let us pray. Receive, O Lord, we pray, these offerings of your exultant church, and as you have given her cause for such great gladness, grant also that the gifts we bring may bear fruit in perpetual happiness, through Christ our Lord. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, at all times to acclaim you, O Lord. But in this time, above all, to laud you yet more gloriously, when Christ our Passover has been sacrificed. Through him the children of light rise to eternal life, and the halls of the heavenly kingdom are thrown open to the faithful. For his death is our ransom from death, and in his rising the life of all has risen. Therefore overcome with paschal joy, every land, every people exults in your praise, and even the heavenly powers with angelic hosts sing together the unending hymn of your glory as they acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and the blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took the bread, giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith.
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, Philip Neri, our Bishop, Simeon, our Auxiliary Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy, welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, let us together say the prayer Jesus taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Let us now joyfully offer each other the sign of peace. This is Jesus, who accompanies us in our joys and sorrows. This is Jesus who ignites our hearts. And therefore, behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb.
Let us pray. Look with kindness upon your people, O Lord, and grant, we pray, that those you are pleased to renew by eternal mysteries may attain in their flesh the incorruptible glory of the resurrection, through Christ our Lord. The Lord be with you. Kindly be seated. Sorry. So I'd like to thank all our fathers here who have celebrated Mass. Father Lindsay Lobo for this Mass, for preaching to us the Word of God, and also Father Jovilton Afonso. I'd like to thank all our collaborators, those who work with us, doing all kinds of service so that we can have a wonderful liturgy here. Our sacristans, those who work on the side, those whom you don't see. I'd like to thank our choir. Now they've gone up. They have become very celestial. So for Walter, for Daya, who is working from morning till now, doing the work of communicating our masses all over the world. I'd like to thank the readers, those who have done the collection, those who look after the arrangement outside, all of you and those many people throughout the world, whether they are home sick or they are old or they are, because of children, they are not able to go to church, or those who are staying far away, especially abroad. Timings are different for all of them, and the seamen and women also who are participating in our masses. Thanks to all of you. You know that we have been praying for you. Ever since Pope Leo said we must pray for peace in the world, he said pray the rosary. Just as in Fatima, Our Lady said that to the children, pray the rosary for peace in the world. We started it from June, and we have been doing that. But we were not discouraged. We saw again the wars. And in families also we know how many wars there are. So, but we continue to pray, believing that our prayers can bring about a transformation, though there are all these difficulties. So we are people of hope, and that's why this year has been dedicated for hope. You know, hope in the Lord, stay firm, take heart, hope in Jesus. That's what it is. So we have been praying, and I also would like to do something on the 13th of May. We'll have a kind of retreat based on the rosary. You will see when you come, it will be quite different. So it will be from 8:30 till say 1 o'clock. You know, we will have the rosary said in a different way. Now it will be both in Konkani and parts of it in English, because a lot of the people are Konkani speaking who participate in the rosary. Daily we have many of them participating both in the Konkani as well as in English. So that's just for your announcement, so that you know that we are announcing this program on the 13th of May, a retreat based on the rosary. Our masses are on Sundays 4, 6, 7, 8 are in Konkani. The 9:15 is in English. The rest of the days from Monday to Saturday we have 3 masses. 6 and 7 is in Konkani. The 8 o'clock mass is in English. Now on the 6th of May, 1542, St. Francis Xavier arrived in Goa. So the 6th is kept as an important day. We have a mass in the chapel of St. Francis Xavier, the old college of St. Paul's. There is this chapel and there's a well. Many people come there and they experience healing, especially during the exposition time. Many people came. All those priests, sisters, others who came from outstation, they could not have a mass in the Pendol because these masses were all organized. I sent them there, and there were so many masses a day, and many miracles took place. So it's an important place. We start at 9 with a rosary based on scripture.
Then we have a reflection, and 10 o'clock we try and start the Mass. So that is about that Mass. I would also like to announce to you, many people have been asking me, when are you giving us oil from your trees? So coconut oil is available on the side. You may purchase it from them. On the 23rd of April, we had with us a lady called Rohini Dias who died. It's her third death anniversary. At 8 o'clock, we'll have a Mass for her death anniversary on the 23rd, 8 o'clock. I'd like you all to now rise and receive the final blessings. The Lord be with you. And may Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. The Mass is ended. Go in the peace of Christ. Pray to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires if they are pleasing to the Father, and for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit,